वो मनीस, the Honorable CM of Goa, that is Parikar, if you all can see, who is wearing a black t-shirt when he was in opposition. He is on the streets, seen with a t-shirt, written on the t-shirt, कोंकणी भास जाय. आतां हो परिकर खंय बरे एरोगंटली तो सांगता की हे जे महिला काँग्रेस हे नाल घेवन बसता पळय तांणी 2 म्हयने नाल घेवन बसचें बाजारांत. हे ते खंय तरी पब्लिसिटीक लागून करतात. पूण जेन्ना हो म्हणटा की ही महिला काँग्रेस पब्लिसिटी स्टंटाक करता म्हणल्यार खंय तरी कळून येता की हो CM ऑफ गोवा आयज डिस्टर्ब जाल्लो आसा विथ आर एक्शन्स. एक सायडीन तुजो सरकार म्हणटा सबसिडी रेटार आमी दितात, 1 तारखेर साकून स्टार्ट करतात, आनी दुसऱ्या सायडीन तूं हो स्टेटमेंट काडटा. हो जो आमकां सांगता परिकर की आमी पब्लिसिटी स्टांट करता म्हणून, ह्या परिकराक म्हाका विचारपाचें आसा, महिला काँग्रेसाक आयज विचारपाचें आसा की जेन्ना तो ओपोजिशनाक आशिल्लो परिकर तेन्ना कसिनोचो इश्यू घेवन तुमी कॅन्डल लायट केल्लें. 200-300 लोकांक घेवन कसिनोचो भायल्यान तूं हिंदीन डायलॉग मारतालो, हम घुसेंगे नहीं मगर हम निषेध करते हैं, कसिनो को हटाना है. ही भाशणां तुजी. वॉज इट फॉर पब्लिसिटी स्टंट परिकर? दुसरें म्हणटा तें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनाचेर ताणें नाटकां केल्लीं. काळे टी-शर्टां घालून ह्या परिकरान कितें केल्लें, आमकां नाका इंग्लीश, आमकां जाय बाय भास म्हणून एक रॅली काडले ब्लॅक टी-शर्टां घालून. ती राणी LPG सिलिंडर म्हारग जाला म्हणून ती हे पळय सिलिंडर घेवन रस्त्यार बशिल्ली. हांगा परिकर ताज्यो बायल्यो कांदे म्हारग जाल्ले म्हणून रॅली काडिल्ली गोमट्यांनी कांदे घालून. सो दीस वॉज अ पब्लिसिटी स्टंट. तर हेणे पळय परिकरांची फटिंगपणां केल्या पळय हे सगळे इश्यूचेर तेन्ना पब्लिसिटी स्टंट करपाक म्हणून दॅट वी हॅव फॉरगिवन परिकर एंड वी प्रे टू गॉड दॅट दीस CM ऑफ गोवा सम सेन्स प्रिवेल्स ऑन हीम. देवान ताका बरी बुद्धी दिवची काम करपाक गोंयकारां खातीर. नाजाल्यार म्हाका दिसता ही शूड रिजायन ऑन मोरल ग्रावंड्स. आय थिंक परिकर स्टँड्स एक्सपोज. सत्तेर येना 13 नंबर दिला, कशे भाशेन पावरान दिवपाक जाय म्हणून तुवें देशाक लास्ट केलो आनी गोंयाक फर्स्ट केलो. तर सगळ्यांक खबर आसा सत्ते खातीर कोण ग्रिडी आसा आनी पब्लिसिटीक लागून कोण कितें करपाक शकता तो. काल तो टीव्हीर सांगता ह्या हांकां आपूण 2000 दिता म्हणून. स्कीम खंय? परिकर, हे स्किमाचे पयशे तुजे बोल्सांतल्यान तूं दिना. टॅक्स पेयर्स मनी. And you are telling they should adjust this money with the coconuts and essential commodities if they are expensive. It is a shame for a person like Chief Minister speaking this language because that money is a taxpayers money. Just imagine 2000चे एक 2 नालच घे बाजारात वचून 40-40 रुपयाचे म्हयन्याक ते कितले पयशे गेले तुजे 2000 खंय रे. लोकांक नुस्तें आनी दूध पिवपाचें ना, जेवपाचें ना, न्हेसपाचें ना.